भवर्ताचे वटेर एका स्त्रियेचे अनुदान विशेष कुटुंबांती एक स्त्री एक बहीण जावं एक आवय जावं एक पतीन जावं एक आजी जावं जावं तरेचो पात्र घेवंक आसा असलो अणभोग आसून कॅथोलीक पवित्र सभा भवर्तान बोरगोशान आनी मोगान जियोंक बांदून हाडूंक प्रयत्न केल्या थोड्या विसलेल्या स्त्रियांची ओळख करून दिवची तांच्या जिणे प्रेरणा आमची सारती जिणे बांदून हाडूंक प्रयत्न करचे असे कार्यक्रम आसा भगिंत जायो घरांत आसतल्यो त्या कार्यक्रमांत तुमकां परत म्हजें स्वागत ಮೊಗಚ್ಚ ವೀಕ್ಷಕನು ಬಗಿನ್ ಜಯೋ ಗರನ್ ಸ್ತ್ರೀಯೋ ಕರ್ಮೆಲ್ ಕಿರಣ್ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ತುಮಕಾ ಸರ್ವಾಂಗ್ ಮೊಗಾಸೊ ಸ್ವಾಗತ್ ಆಜ್ ಅಮಚೆ ಮುಖಾರ ಆಸಾ ಸಂಪನ್ಮೂಲ ವ್ಯಕ್ತಿ ಡಾಕ್ಟರ್ ಲವಿನಾ ಡಿಮೆಲ್ಲೋ ಲವಿನಾ ತುಕಾ ಅಮಚೆ ಮದೆ ಸ್ವಾಗತ್ ಹಿಚೆ ವಿಷಯಂತ ಮೊಟ್ವಿ ಒಳಗ್ ಸಂಚಿತರ್ ತಿ ಮಂಗಳೂರ್ಚಾ ಬಿಜೆಯಂತ್ ಸಲ್ಮೋನ್ ಒಡ್ಸಲ್ಲಿ ಪ್ರಸ್ತುತ ಮಂಗಳೂರ್ಚಾ ಕುಲಶೇಖರಾಂತ್ ಕುಟುಂಬ ಸಂಗಿ ವಸ್ತಿಕರ್ನ ಆಸಾ PhD ಸನತ್ ತಿನೆ ಜೋಡ್ಲ್ಯಾ ಬಾರಿಸ್ತ ಉರ್ಬೇವಂತ ಥಾಲೆಂತ್ ವಂತ ಆನಿ ಮಾಗ್ನ್ಯಾಚಿ ವ್ಯಕ್ತಿ ಸಾವನ ಆಸಾ ಸಂಗತಸ್ ಸೆಕ್ಯುಲರ್ ಕಾರ್ಮೆಲ್ ಸಮುದಾಯಂತ್ ಸೇವಾ ದೇವನ ಆಸಾ ಸಬಾರ್ ವರ್ಸಾಂಚಿ ಸಮಾಜ ಸೇವಾ ತಿನೆ ಕೆಲ್ಯಾ ಆನಿ ಆತ ಪ್ರಸ್ತುತ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಯೂನಿವರ್ಸಿಟಿಯಂತ್ ಕಾಲೇಜ್ ಆಫ್ ಸೋಷಿಯಲ್ ಸೈನ್ಸಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಹ್ಯುಮ್ಯಾನಿಟೀಸ್ ಹಂತು ಡೀನ್ ಜಾವನ್ ಸೇವಾ ದೇವನ ಆಸಾ ಲವಿನಾ ತುಕಾ ಪರತ ಆಮಚೆ ಮದೆ ಸ್ವಾಗತ್ ತುಮಿ PhD ಸನದ್ ಅಪನಾಯಿಲೆ ಭೋವ ಬರೆ ಕಂಗ್ರ್ಯಾಜುಲೇಷನ್ಸ್ ಟು ಯು ಖಂಚ ವಿಷಯಚೇರ್ ತುವೇ PhD ಸನದ್ ದೊಡ್ಲೆ ಆನಿ ಹಂತು ಕಿತೆ ಬರೆ ಪೋಣ ಕರಿಯೇತ್ ಮುಜೊ PhD ಸಬ್ಜೆಕ್ಟ್ ಜಾವನ್ ಆಸಾ ಸೋಷಿಯೋಲಾಜಿಕಲ್ ಸ್ಟಡಿ ಆಫ್ HIV ಪಾಸಿಟಿವ್ ವಿಮೆನ್ ಇನ್ ದಕ್ಷಿಣ ಕನ್ನಡ ಡಿಸ್ಟ್ರಿಕ್ಟ್ ಮಳಾರ ಸಮಾಜಂತ HIV ಆನಿ ಏಡ್ಸ್ ಯಾ ಪಿಡೇಕ ಒಳಗ ಜಲ್ಲ್ಯಾ ಸ್ತ್ರೀಯಂಚೆ ವಿಷಯಂತ ಏಕ ಸವಿಸ್ತಾರ ಸ್ಟಡಿ ಹಾವೇ ಕೆಲ್ಯಾ ಏಡ್ಸ್ ಮಳಾರ ಏಕ ರೋಗ ಆನಿ ವ ಗೂಣ ಜಾಯ್ನತ್ಲು ಸಡಾವತ್ ಲೋಕ ತಕ ಸೀಕ್ರೆಟ್ ಕಂದೋರ್ ನಸ್ತಾ ಸಂಗಿಧಾನ ಗುಪ್ತ ದೋರ್ ನಸ್ತಾ ಕಿತ್ಯಾಗೆ ಮಳಾರ ತೊ ಲೈಂಗಿಕ ಕ್ರಿಯೆಕ ಸಂಬಂಧ ಜಲ್ಲ ತೊ ರೋಗ ಜಲ್ಲ್ಯಾನ ಜೈತಿ ದನ ತಚ ವಿಷಯದ ಓಲು ಗುತ್ತ ಬಿಯತಾದ ತಿತ್ಲೆನ್ಸನಿ ಇತ ಸೀಕ್ರೆಟ್ ದೊರ್ಲ್ಯಾನ ಸೀಕ್ರೆಟ್ ದೊರ್ಲ್ಯಾದ ನಜ ಕಾಲ ಜತಾಗಿ ಮಳಾರ ತೀ ಈ ಪೀಡ ಜೈತ್ಯ ಲೋಕಕ್ಕೆ ಪ್ರಸಾರ ಜಾತಾ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫರ್ ಜಾತಾ ತಶೆ ದಕ್ಷಿಣ ಕನ್ನಡ ಜಿಲ್ಲೆ ತಮ್ಮ ಪೊಳುಂಗ್ ಗೆಲ್ಯಾರ ಸಾಧಾರಣ ಸರಿ ಸುಮಾರು 2000 ಸ್ತ್ರೀಯೋ ಆನಿ 5000 ದದ್ಲೆ ಯಾ ಪೀಡೆ ಒಳಗ್ ಜಲ್ಲಿ ಆಸಾದ ಈ ಪೀಡ್ಯಾ ಓಸೋ ಆಸಾ ಸ್ಟಿಗ್ಮಾ ಅಟ್ಯಾಚ್ ಟು ದುಸ್ರಿ ಪೀಡ್ಯಾ ಭಾಷೆ ಲೋಕ ತಂಕ ಆಕ್ಸೆಪ್ಟ್ ಕರ್ನ ಗರಾಂತ್ ಜಾವ್ ಸಮಾಜಿನ್ ಜಾವ್ ಯಾ ಲೋಕ ಮದೇ ಯಾ ಈಗ ಇಸ್ಕಲಾಂತ ಯಾ ಹಾಸ್ಪಿಟ್ಲಾನಿ ತಂಕ ಕಿತೆ ಮಾನ್ ಮೇಳಜೆ ತೋ ಮೇಳನಾ ಆನಿ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ಜಾವನ್ ಏಕ ಸಮಾಜಿನ್ ಏಕ ಸ್ತ್ರೀ ಜಾವನ್ ಆನಿ HIV ಯಾ ಏಡ್ಸ್ ಒಳಗ್ ಜಲ್ಲಿ ಸ್ತ್ರೀಯಂಕ ಜೈತ್ಯ ಸುಸಂ ಕೊಟ್ಟ ಲೋಕ ತಾಂಕಿಚ ಕಡೆ ಊಲೈನ ಸಂಬಂಧ ದೊರಿನ ಆನಿ ಈ ಸ್ಟಡಿ ಕಿತೆ ರಿರಿವಿಲ್ ಕರ್ತಾಗಿ ಮಳ್ಯಾರ ಯಾ ಸಮಾಜಿ ತಂಕ ಲೋಕ್ ಬಾಯಿಲಂಕ ಸ್ತ್ರೀಯಂಕ ತಂಕ ಏಕ ಸಮಾ ಏಕ ಸನ್ಮಾನ್ ದಿಜೆ ಸನ್ ಏಕ ಮರ್ಯಾದ ದಿಜೆ ಕಿತ್ಯಾಗಿ ಮಳ್ಯಾರ ತಂಚೆ ತಾವಂತ ಯೋನ 85% ತಂಕ ನೌರ್ಯಾ ತಾವನ್ ಗೋವಾ ತಾವನ್ ಬಾಯಿಲೆ ಕೈಲಿ ಈ ಪೀಡಾ ಜಾವನ್ ಆಸಾ ದೇಖೂನು ತೀ ಪೀಡಾ ತನಕ ಚಡಾವ ದಾದ್ಲೆ ಸರ್ತದ ದಳ ವಿಧು ಸ್ತ್ರೀಯೋ ತಂಚೆ ಭುರ್ಗ್ಯಾ ಸಂಗತ ತಂಚೆ ಪೀಡಾ ಕಣ್ಗೋನು ಯಾ ಸಮಾಜ ತಂಕ ಜೀವಂಕು ಮಸ್ತು ಕಷ್ಟ ಲಾಗ್ತದ ದೇಖೂನು ಈ ಸ್ಟಡಿ ಕಿ ತೆಗಿ ಮುಂಟಾಗಿ ಮಳೆ ತಂಚೆ ಬಗ್ಣ ಆಸಾ ತಂಚೆ ರೈಟ್ಸ್ ಆಸಾತ್ ತಂಕ ಏಕ ಸಮಾಜ ಏಕ ಅವಕಾಶ ಕಂದಿಜೆ ಆನಿ ತಂಕ ದುಸರೆ ದೊರಿ ನಸ್ತನ ಸಮಾಜ ತಂಕ ಏಕ ತಂಚೆ ಏಕ ಪೀಡಾ ಏಕ ದುಸರೆ ಪೀಡಾ ಭಾಷೆನ್ ತಂಕ ಕಣ್ಗೋನು ತಂಕ ಏಕ ಆಕ್ಸೆಪ್ಟ್ ಕರಿಚೆ ಮುಳ್ಳೆ ಮುಖ್ಯ ಉದ್ದೇಶ ಮುಜಿ ಆ ಸ್ಟಡಿ ಡೀಟೇಲ್ಸ್ ಅವನು ಕೇಸ್ ಸ್ಟಡಿ ಮುಖಾಂತರ ಎಕ್ಸ್ಪ್ಲೇನ್ ಕೆಲ್ಯಾ ಬರೇ ವಿವಿಧ ಸಂಘ ಸಂಸ್ಥೆಯನ್ನು ತುಸು ಪಾತ್ರ ಕಿತೆ ವಿವಿಧ ಸಂಘ ಸಂಸ್ಥೆಯ ಪಾತ್ರ ಸಂಚಿ ಜಲ್ಲಾರ ಏ ಆಮಿ ತೀನ್ ವಂಟನಿ ಡಿವೈಡ್ ಕೊರುವೆತ್ ಪುಯಿಲೆ ಮುಜಿ ವೈಯಕ್ತಿಕ ರೀತಿನ ವೈಯಕ್ತಿಕ ರೀತಿನ ಸಂಘ ಸಂಸ್ಥೆ ಭೇಟ್ ಕರ್ಚಿ ಆಶ್ರಮ ಭೇಟ್ ಕರ್ಚಿ ಭರ್ಗ್ಯಾಂಗ್ ಟಾಕ್ಸ್ ಕಂಡಕ್ಟ್ ಕರ್ಚೆ ಯೂತ್ ಜಾವಂದಿ ವಿಮೆನ್ ಜಾವಂದಿ ವಿವಿಧ ರೀತಿ ತಂಗ ಸಂಬಂಧ ವಿಷಯ ತಾವೇ ಏಕ ಸಂಪನ್ಮೂಲ ವ್ಯಕ್ತಿ ಜಾವನು ಕಾಮ್ ಕೆಲ ರೂರಲ್ ಕ್ಯಾಂಪ್ ಸಮ್ಮರ್ ಕ್ಯಾಂಪ್ ಮೆಡಿಕಲ್ ಕ್ಯಾಂಪ್ಸ್ ಅಷ್ಟಂಚಿ ಭೇಟ್ ದಾನಿಕ ದಾನಿ ಕಣ್ ಕಣ್ಗೋನು ತಂಚೆ ದಿ ದಾನ ಲೋಕಕ್ಕೆ ದಿವಚೆ ಬರೀ ಖರ್ಚೆ ಕಾಮಿ ಹಾವೇ ಕೆಲ ಏ ವೈಯಕ್ತಿಕ ರೀತಿ ಜಲ್ಲಾರ ಸಾಮೂಹಿಕ ರೀತಿ ಭರ್ಗ್ಯಾಂಕಿ ಹಾವೇ ತರಬೇತಿದಿಲ್ಲ
हाँ एम एस डब्ल्यू भूग्यांक म्हणजे समाज सेवा करच्या व्यक्ती भूग्यांक टीच करल्या निमती त्या भूग्यांक म्हणजे सांगत मेळून वाड्यांचे प्रोग्रॅमां जाऊं दी ओ सी डी एसचे प्रोग्रॅमां जाऊं दी त्या प्रोग्रॅमां तांकां इन्वॉल्व करन तांकां याचे अभिरुस मेळचे बरे तांकां मेथेर करन तांणी ते तांणी मुखार सून वरचे खातीर म्हणजे एक आसा आनी तिसरें जावन आसा टी ओ टी ट्रेनींग ऑफ ट्रेनर्स म्हळ्यार तरबेती दिवचे फॉर एग्जाम्पल खंयचे सांगचे जाल्यार तुमकां एक कॅम्प हांव ऑर्गनायज करतना एकल्यान हांवें करचें की हांव दुसऱ्यांक तरबेती दिता मुख्य जावन सांगचे जाल्यार सेक्युलर उर्दूच्या संध्यांक जावं पुरो आनी आमच्या भुरग्यांक जावं पुरो आमी तरबेती दिल्या आनी तरबेती दिवन तांणी मुखार सरन कॅम्प कंडक्ट करतना हांव पाटल्यान रावन तांचो काली पाठिंबो जावन तशें पाठिंबो जावन रावल्या तशें तीन तरार म्हजी समाजसेवा ह्या संघ संस्थेक हांवें केल्या. आधुनीक काळाचो वसो लागल्ल्या भुरग्यांक आनी युवा जनांक तुम्ही कसे सांभाळतात? आधुनीक काळार भुरग्यांक ओसो लागला ते खंडीत ओसो लागला तांकां एक दिशा नातुल्लो ओसो लागला तांकां तांकां कॅरियर कितें जायचें म्हूण तांकां गरज ना गुत्त नासल्लो इन्स्टंट लायफ आतंत आजस कितेंय केल्यार चलता लव लिवींग टुगेदर रिलेशनशीप रिकॉर्डिंग करचें आनी मास मिडिया सोशल मिडियांत तातूंत घालचें पिक्चरां पिक्चरां परां घालचीं फोटो काडचीं केदळां कालें कितें म्हूण नासता गुत्त नासतना कोणाचेंय रेकॉर्डिंग थंय करतात कोणाचे फोटो थंय घालतात आनी तांचें टॅक्शन तें घालूंक तांकां जाय आनी तसो प्रतिफळ कितें जाता खंय वचून पावता तें तांकां ताचे विशीं तांणी चिंतूंक वचनात आनी ह्या अशें आसतना भुरग्यांक करेक्शन करचें पडटा स्पेशली एक आवय जावन एक टिचर जावन आमी ते तांकां आमी भुरग्यांक करेक्शन करचेंच मात ती भुरगीं कितें चिंतात तीं तितलीं सुलो भायर काण घेतात की काण घेयनात तांकां तीं चिंतात तीं फुलून येवचे गुलोब आनी आवयो आनी तांचे टिचरां तांकां एक कांटे आसल्या बरें तांणी करेक्शन केल्यार तांकां अणभूंक तितलें सुलभ न्ही तांकां पूण तांचो जी जिवन शैली तर तशी जावन जाल्या देखून करेक्शन तांणी आयकना जाल्यारय आमची करची आमची जबाबदारी आमी करचेच. आजकाल जायतीं युवा जाणां निराशेन जियेतात जीवघात करतात कित्याक जावयेत तुजे कितें अभिप्राय? जीवघाताक हजार कारणां आसात सांगचीच जाल्यार पिडा एक तरेची पिडा म्हणलें पयलें तावन ती येवन आयिल्ली मानसीक पयलें तावन ती आयली कित्याक म्हणल्यार दोन तरेच्यो पिडा आसात एक पिडा आमची दैहीक पिडा म्हणल्यार आमचो हात दुखता पांय दुखता ताका आनी एक जावन आसा मानसीक पिडा जाल्यार पयलें तावन आमी ताका पिड्या विशीं आमी चर्चा करता मगी घरांनी ह्या पिडेक जाल्यार आमी वखदां घेता दोतोरा कडेन व्हरतां जाल्यार भुरगीं थोडीं कालीं सांगूंक घेता तांचे विशीं मानसीक पिड्या विशीं तांणी सांगूंक घेताना ओडांनी काले म्हणजे आरे तुका पिशें लागलां आरे गो तुका उगेत राव गो तोंड बंद कर आनी तांकां भितर वचून तांच्या विशयांत उलयनासतना सोडचें तें जावन आसा आनी सदारण आमी पळोवंक गेल्यार कशेंय दैहीक पिडा आसात की तशेंच 200 वयर मानसीक पिडा आसात भितरले भितर मानसीक पिडा आसात आनी मानसीक पिडा जावन आसात सायकोसिस स्क्रिझोफिनिया एंग्झायटी डिसऑर्डर मूड डिसऑर्डर मेफ्लोमॅनिया मागीर हायपरॅलसिनेशन तशें जायत्यो पिडा आसात आनी ते पिडेंत एक मानसीक पिडा तशें जाल्यार आनी उरलीं कारणां जावंक आसात लायफस्टायल तांणी जिवची रीत आनी तशेंच तांचे फॅमिली बॅकग्रावंड हिस्ट्री हिस्टॉरिकल बॅकग्रावंड वांटिनात तेलें आनी लायफ हिस्ट्री तांचे अल्कोहोलिजम ड्रग एडिक्शन ते पुरो साध्य तशीं विविध कारणां आसात आनी कितें दोनी कारणां जावंक तांकां काम नासतना जावचें काम मेळनासतना देखून जिवांत निराशा आनी तरेंक लव फेलियर आमी चिंतता आनी कितें चिंतिल्लें तांकां मेळनातल्या वेळार अशीं विविध कारणां आसात तितलेंच न्ही आनी त्या लक्ष केदाळे तांणी चिंचे ताचे विशीं फॉर एग्जाम्पल थोडे आमी चिंतता घरांत एकाले विशय सांगता आनी तो विशय सदांय तांचे विशीं भोवन ताचे विशीं तूं चिंचे सकाळीं तांचो सांजे म्हणसर एक टी व्ही एकाले म्हणटा तुमकां कॅसिटी घाल्ल्या बरी एक कालेय कोणी सांगलें आवयन सांगलें या टिचरीन सांगलें या घरच्यांनी कोणी सांगलें तेच विशय रेकॉर्डिंग आटोवन तशें एक आसा कारण आसा तशें आनी थोड्यांक घालें भोगता म्हणल्यार तांकां हेल्पलेस आमकां करूंक साध्यच ना हेल्पलेसनेस म्हणटात म्हळ्यार आमकां कांय करूंक जाय वाटच ना दुसरी वाटच ना आनी म्हणजे कोणी नात म्हूण चिंतात तशें आसा आनी आतांचे थोड्यांची नवी एक स्ट्रॅटेजी काली की म्हळ्यार हांव दुसऱ्यांक ओजें जावन आसा भुरग्यांनी थोड्यांचे काम नातलें चेडवां युवकांनी चिंचें घालें आमकां आमी दुसऱ्यांचेर ओजें देखून आमी आमचो जीव काडचे आनी थोडी प्राय मते तशें चिंतात आपली दुसऱ्यांक ओजें जायना म्हणल्या खातीर तीं जीवघात करतात आनी थोड्यांक जीवघात करतना आपली कशें करचें म्हणून ते पयलें तूं चिंतून आसतात हांवें दोरी काणकोनची गी बांय तुटचें गी म्हण तांकां तें दूख बगना आनी हें प्रिवेंट करूंक साध्य जाता कित्याक गे म्हळ्यार थोड्या पटी ते एटेंप्ट करतात जीवघात करूंक एटेंप्ट करतली गिरायकां वाचल्यार म्हणी आनी एक पटी तांकां मोरूंक
नाका कित्याक म्हळ्यार ते एका पुटीचे एका टायमाचे तांकां येवचें तें मोती घेवचें तें चिंताप तितलेंच न्ही ते लायफान दुसरे दुसरे एस्पेक्ट्स आसात तांणी बेजारी आसतना बेजारी जाताना कालीं करी जाय कितें करी जाय म्हणल्यार खातीर आमी सांगचें जाल्यार आमी सांगलें हें जीवघात आसा पळय प्रिवेंट करूंक साध्य आसा कित्याक म्हळ्यार त्या घडये तुमकां कोणाय सपोर्ट मेळा जाय तुमी फ्रेंड्स आसा जे तुमी वेंटिलेट करी तुमची काले परत भोगना आसात पळय ती तुमी एक्सप्रेस करी जाय दुसरे कडेन एक्सप्रेस करतना तुमकां ताका एक सोल्युशन मेळटा तुमी चिंतचें जाल्यार म्हाका कोणी नात म्हाका कांय जालें करचें कळना आतांची भुरगीं तशींच देखून ती बरसनात देखून आमी कांय करचें फस्ट आमी आमचो मोग करूंक शिकाचें एफर्म युअर सेल्फ लव युअर सेल्फ इम्प्रूव युअर सेल्फ एस्टीम तुमकां तुमचो मोग करचें फस्ट ते जाल्यार मात्र तुमी दुसऱ्यांचो मोग करूंक शकतात आनी उरल्यो रिती कितें म्हूण सांगल्यार तांणी फ्रेंड्सांची भेट करचें फ्रेंड्सां कडेन उलयचें तांकां एक अवकाश करचें आनी आमी खालें करचें म्हणजे आमकां आयकताना कोणी उलयतना तांचे शेअर करतना आमी खालें करचें तांकां उलोवंक सोडिचें वेंटिलेटिंग द फिलिंग्स तांचे फिलिंग्स भोगणां आयकचें आमी तांकां जजमेंट दिवंक नजो एखाद वेळार कोणाय कावन्सिलींग तांकां तितलें कश्ट भोगता जाल्यार तांणी तांचे मेंटल हेल्थ वर्करा कडेन वचवेत प्रोफेशनला कडेन वचवेत कावन्सिलरा कडेन वचवेत दोतोरा कडेन वचवेत कित्याक सगळे की प्रोब्लेमाक सोल्युशन आमच्या भितरच आसा आनी आमकां साध्य आसा थोडे समस्ये आमकां ताका परिहार मेळना म्हूण आमी चिंतूंक जावंक पुरो जाल्यारय सगळ्या प्रॉब्लेमाक आमच्या सगळ्या प्रॉब्लेमाक आसा पळय आमचे थंयच आमकां सोल्युशन आसा थोड्या पटी इल्लो टायम लागता थोड्या पटी आमकां दुसऱ्यांचे सहाय जाय पडटा ते दळ आमी उलयल्यार मात्र तें साध्य जाता तितलेंच मात्र न्ही आमी आमची फेदलां आमची आतां एखाद्या वेळार कोणी येवन तुमचे कडेन सांगलें चिंतया उलयलो चिंतया ताचे विशीं तांचे भोगणां सांगता चिंतया तांकां आयकया आयकल्यार तांचे 50% तांचो प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्ल्या बरेंच तांकां तुमी जजमेंट दिनाकात तुमी तशें करी नजो जाल्लें जजमेंट दिवंक वसनाकात तांकां आयका समजूंक प्रयत्न करा तांचे तीन तुमकां एम्पथी आसून दी तांकां इल्लें तांकां सहानुभूती म्हणटात कन्नडांत तशें तांकां आसल्यार ते आमकां प्रिवेंट करूंक साध्य आसा तुमच्या संस्थेंत कॅथोलीक भुरगीं सोडून हेर भुरगीं आसात तांकां तूं कशें स्वार्था प्रगट करताय स्वार्थ डायरेक्ट पसर करिना जाल्यार म्हज्या विविध कामां निमती समाज सेवे निमती हांव प्रसर करूंक साध्य जालां कशें मातेवाच्या वांजेलाच्या 25व्या अध्याय सांगता की हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिलें हांव तानिल्लो तुमी म्हाका पियोंक दिलें म्हजी भेट केली तशें म्हणटना ह्या संघ संस्थेक आमगे हांव येताना आनी म्हज्या सांगता भुरग्यांक आपूण व्हरतना म्हाका देवाचें इल्लेशें काम दिसून कितें आमकां सांगलां ताचें कितें मिसांव आशिल्लें तें म्हाका एक करूंक एक साध्य जालां आनी हाका म्हाका भरपूर सहकार म्हज्या संस्थेतोनी मेळ्ळां म्हज्या वाड्यातोनी मेळ्ळां म्हाका सेक्युलर वर्दीतोनी मेळ्ळां आनी हांवें चिंतलें देवाचें काम म्हाका एक मुंद व्हरून व्हरूंक जेजुनूच म्हाका एक हातेर म्हणून नेमला म्हूण म्हाका भोगता देखून हांवें ही सेवा करतना म्हाका कांय बेजारी जायना खुशी जाता आनी मस्त करूंक म्हाका एक आशा तूं सेक्युलर कार्मेल समुदायांत आसाय तुका हें कितें फायद्याचें जालां आनी हें जिवीत तूं कशें जियेताय कार्मेलीत जिवीत मागणें जिवीत मागणें म्हळ्यार देवा लागीं आनी मनशा लागीं संबंद आनी हें म्हाका कार्मेलीत जिवीत सेक्युलर वोट दिता न्हू तशेंच म्हजे सेवातोन म्हजे समाज सेवा करतना हें म्हाका भरपूर म्हाका बरें अर्थ करून काणकोण म्हजी सेवा कितें देवाचें कितें येवजन तें म्हजें तें जारी करूंक म्हाका साध्य जालां हांवें मात्र न्ही म्हज्या सांगता भुरग्यांक जाण दुसऱ्या सांगता मेळून हांवें वावर करूंक प्रत्येक रितीन सांगचें जाल्यार आमच्या संस्थेतावन जावंक पुरो वाड्यातावन जावंक पुरो सेक्युलर वोट दितावन आमकां जायती सेवा करूंक म्हाका एक अवकाश मेळ्ळा आनी मात्र न्ही सेक्युलर वोट दितावन म्हाका जायतें बरेंपण जालां प्रत्येक रितीन सांगचें जाल्यार आमकां तरबेती मेळ्ळ्या बायबल कशें वाचचें बायबल अर्थ कशें करचें नियाळ कसो करचो हाका आमकां भरपूर तरबेती म्हळ्यार 3.5 वर्सांची तरबेती मेळ्ळ्या आनी ही तरबेती तावन आमकां बायबल वाचूंक एक अर्थ करून काणकोण आमकां सहाय जाला मात्र न्ही मिसाच्या बलिदानांत कशें भाग घेवचें अर्थ बरी रितीन कशें भाग घेवचें आराधना कशी चलून उरची मागणें जिवीत कशें चलचें सकाळीं सांजेचें मागणें कशें करचें हाचे विशीं आमकां भरपूर तरबेती मेळ्ळ्या आनी हें म्हज्या जिवनांत म्हजें जिवन आनी म्हजें काम आनी म्हजें सर्विसीन सगळें करूंक म्हाका एक अवकाश मेळ्ळा आनी देखून हांवें जायतें म्हाका तूं सेक्युलर वोट दिता जायतें बरेंपण लागलें बरें आज तूं आमच्या युवा जनांक कितें संदेश दिवंक आशिताय
वस्तू विशीं आसात जाल्यार थोडे सांगता पॉयंट्स. पयल्यान पयलें आपणासो मोग करून शिका. आमी आमचो मोग करना जाल्यार आनी कोणें करचो. पयल्यान तुमचो मोग करा, तेजे जाल्यार तुमकां दुसऱ्यांचो मोग करूंक सहाय जातलें. दुसऱ्यांक सांगचें जाल्यार तुमचे तुमकां फ्रेंड्स आसूंक जाय. वर्च्युअल फ्रेंड्स म्हणटात. वर्च्युअल फ्रेंड्स म्हळ्यार आमकां खाली फिजिकल आमकां मेळना तेल्ले फ्रेंड्स कोण सांगूं बरो फेसबुकान आमकां मस्त फ्रेंड्स आहात म्हण. तशें जाल्यार न्ही, तुमकां समजून घेवचें, समजोवचें, तुमकां अर्थ काणकण घेवचें. एक एटलिस्ट एक 5 जाण तुमकां फ्रेंड्स म्हणून आसूंक कसो जाय. काळजाची बघणां सांगचें तेले 5 फ्रेंड्स म्हणून आसूंक जाय. दुसरें सांगचें जाल्यार तुमकां आशावादी जाय. आशावादी म्हळ्यार आमकां केदार निराशेन बघा नाकात. खंयच्याय समस्येक वाट आसा, खंयच्याय समस्येक परिहार आसाच, आनी तो आमचे भितरूच आसा म्हूण आमी जाणा जाव्या. थोड्या पटी आमकां टायम लागता जाल्यार थोड्या पटी आमकां दुसऱ्यांचे सहाय जावंक जावंक पुरो जाल्यार खंयच्याय समस्येक परिहार आसात. आनी चिंता कोणीय मनीस पाता करनातलो ना, सूख करनातलो ना, मिस्टेक करनातलो ना. सगळीं एक ना एक तराचे सूख करतेच आसात आनी ताका परिहारी आसा. नेक्स्ट सांगचें जाल्यार जे समस्या नातलो मनीस ही कोणी ना. सगळ्यांक एक ना एक समस्या आसा आनी ताका परिहार आसाच. आज न्ही तर पला ताका परिहार आसा. नेक्स्ट सांगचें जाल्यार आमकां एक तरी तरबेती मेळूंक जाय. लायफ स्किल्स म्हणटात ताका, जिवना कौशल्य म्हणटात. आमकां प्रॉब्लेम सॉल्व करचे, क्रिटिकल थिंकींग म्हणटात, क्रिएटीव थिंकींग, धनात्मक थिंकींग. आमी काले कोपींग वीथ इमोशनल स्किल्स, कोपींग वीथ स्ट्रेस. कशें समस्या आयल्या तें कशें आमी ताका स्पंदन करचें, तो ती तराची तरबेती आमकां मेळूंक जाय. आनी मोगाच्या भुरग्यांनो, युवजनांनो आनी सर्वांनो, दिसा उपरांत रात, गिमा उपरांत पावस, कश्टा उपरांत सूख आसस. देखून सुखा उपरांत केदाळे आमी सूख उत्ता शेवचें न्ही. जिवितांत कश्ट येतना ते आमी कश्ट ताका निवारूंक आमी प्रयत्न करीचे. केदाळे कश्ट तसनात, केदाळे सूख उत्तासना म्हूण ते आमी सत जिवीताचे सत जाणा जाव्या. आनी ताच्या खातीर ताच्या पर्यंत आमी जिवन चलवया. तुमकां सर्वांक बरें जावं दी. देव बरें करूं. बरें लविना, आमच्या वीक्षकांक स्त्रियांक तशें युवसनांक बरो संदेश दिल्ल्याक तुका देव बरें करूं. वीक्षकांनो, परत मेळया बगीन सयो घरान स्त्रियो कार्यक्रमाक. देव बरें करूं.